डायवर्ट करू ना. तुम्ही सांगता करपाचें रस्तो बंद करता तो ना रस्तो बंद करता देवळान वचोंक दिना सगळ्यांचो खंय मेळोंक दिना खबर ना न्ही कित्याक कित्याक करपाचें न्ही आमी खंयच्यान येयले कित्याक करपाचें मेळोंकूय दिना थंय देवळानूय वचोंक दिना आमी वताना आमी थंय वताना कितें उलयता रे. आमी सगळ्या सांगितलं स्ट्रेच पण तुमकां आज जायच्यान इलेक्ट्रिशियन जेन्ना येतालो हड्यार चडलो आशिल्ले ते लेगून पळयला आमी येता आसतना तेच तरी मनशां कोणाक शॉर्टेज मेळ्ळो आमकां कॉल करताले जाल्यार तांकां उलय आसता फोन बंद करून दवरलो मरे तेणें आतां आं हेका रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाक मेळटा जाल्यार कसो दिसता तो तेणें रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाक कळपा जाय आख्ख्या गोंयकारांची. ए संदेश बसोंकूच पडटलें आमकां आयकना आमकां बसोंकूच पडटलें काय ना बसोंकूच पडटलें आमकां. कलेक्टर पळय 2 वरां जालीं उलयता फोनाचेर थिंगा. कलेक्टर कहलो तिकीट कलेक्टर कहलो कलेक्टर म्हणजे सगळो गोंयकार पळय सफर जाता मरे प्रोटेस्ट करूंक पडटा कित्याक मिनिस्टर तुमची सारकी नाय कितके जाता जाल्यार प्रोटेस्ट आज सगळे आख्ख्या गोंयभर प्रोटेस्ट जाता कोण आयकना आमगेले कोण आयकना रस्त्या खातीर जॉबा लागत निघून आयज आख्ख्या गोंय काबार करून उडयले सगळे सगळे काबार करून उडयले. आज युथूच पळयात कितले बेकार हे प्रोटेस्टा पडटाय ते. आमी आमच्या फ्युचर चिंतताले पूण आमकां आमच्या फ्युचर लेगून करूंक मेळना. खूब तुमगे केलें सगळें आतां आहाय तेच पळया कितले जाण यूथ आहाय तेंक भायर आं कितें करपाचें सगळ्यान सोसून सोसून काबार केलें. ना तुजेर प्रेशर आसा जाल्यार तूं सांग तुजेर प्रेशर आसा जाल्यार सगळ्यांक सांग आमी ओगी रावतात मागीर तुजीच प्रेशर आसा जाल्यार. आनी अशें न्ही की ताका खबर ना सराक खबर आसा काल मिडिया लायला आमी येवपाची फाल्यां वोटां मागपाक तुमी येतली सर तेजे बरोबर. कॅमेरामॅन सगळे रायट शिकयल्ले आमकां जेन्ना आमी धाकली भुरगीं आसले तेन्ना सावन आमी शिकोत येयले. ते लेगून तुमी आतां एक आमकां रायट करपाक वचूं नाय. शिकोन लेगून आमी ग्रुप जाले आज. आमी शिकोन बेकार ग्रुप जाले. आनी आनी कितें तूं आसता तूं पळयलें तें तुका सगळें तुका सगळें तुका शिकोन लेगून ग्रुप जाले आमी आतां काम ना तें ना जालें. शिकोन ग्रुप म्हणटा तें करता पळय. ना ना आमी सगळे आमचे काबार म्हणून आमी काबार म्हणटा जाल्यार सोडिना तुमी ताच्या न्हू. पूण आमी आतां आमचे काबार जाता. मॅडम मजा आ रहा है. पूण तेन्ना आतां मोर्चा घेवन येत तेन्ना तुमी सांगता तूं तेज्या पयलीं कित्याक तुमी कांय करनात? जेन्ना बील येता तेन्नाच कित्याक गो? आमी आमकां सगळे पळय सफर जातात मरे बा, सगळे सफर जातात. तुमी तुमकां तुमी तुमकां जालें ते केन्ना केन्ना तर भितर जाल्यार तुमकां मुखार घालतात. तुमी सफर जाता आमकां खबर आहा. तुमकां तुमी सफर जाता आमकां खबर आहा. आज तुमी आतां हांव सांगता गव्हर्मेंट सर्वंट व्हडले व्हडले तेमकां तेमकां लेगून 17 17 18 18 हजार बील येयल्यात. आज हांव बील हाडपाक गेलो ते म्हणटात आज तुमकां बील दिलें जाल्यार आमचे फाल्यां आमचे फाटल्यान लागतले म्हणटे. सदां अशें आमी गोंयकार कित्याक सफर जावप सगल्या कडेन न्हू. आतां आमकां पळय आज तुमी युनिफॉर्मा लेगून जेन्ना फेर मारतात तेन्ना लेगून तुमी चिंतचो पडटलें. तुमगेले तर युनिफॉर्मा तुमी सारके फेर मारनात जाल्यार कितें पडटा तुमकां? पयशे पयशे लेगून आतां सोदपाक वचपा पडटलें आमकां. तुमी आमकां सपोर्ट करपाक जाय. तेज्यान तरी आज हे लोकां तरी सारको सफर करूंक जायना जाल्यार तो राव मिनिस्टर जावन कसो फायदो रे? रिस्पॉन्सिबिलिटी तेणें घेवपाक जाय न्ही. तेज्यान तरी तो आतां पावा मिनिस्टर जावन रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाक जायना जाल्यार कसो मिनिस्टर तो? 24 तास मिनिस्टर. अरे बाबा त्या रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाक जाय. तेच तरी रिस्पॉन्सिबिलिटी घेयना जाल्यार कसो मिनिस्टर तो? कितें जाल्यार आमकां प्रोटेस्ट करपाक तुमी रावयतात मरे. प्रोटेस्ट करपाक तुमी चडटा आमकां. तुमी तरी तुमची ड्युटी सारकी केल्ली आज आमी सारकी येवपाक पावना आसले. तेमी तेमची ड्युटी सारकी केन्ना म्हूण ते सर भिवन गेल्यात. ते खंय आसात आज? कितें लोकांक सफर करपाक जायना ते सगळे कामां लोकांक ओगी रावपाचें आनी तुमकां जाय तेन्ना तुमचें हें करपाचें इम्प्लिमेंट करता तुमी. लोकांक केन्ना कॉन्फिडन्सान घेयला तुमी? कोणाक गेल ना कॉन्फिडन्सान. तुमकां जाय तेन्ना तुमी करतात. आज पळयात तुमी तुमचे भाव पळयात सोल्युशन कोण करात. पब्लीक सर्वंट सर तो, पब्लीक सर्वंट ऑफिसर. ऑफिसर. अरे बाबा 5 जाण निघून कित्याक? 5 जाण कित्याक? 5 जाणांक बील येना. सगळे आख्ख्या गोंयची भर लोकांक बील येता, 5 जाणांकूच बील येना. 5 जाण कित्याक? सगळे कामां जाय जाल्यार त्या 5 जाणांकूच धाडटले. इलेक्शन टायमार लोकांच्या घरा घरा वयता. आतां जेन्ना लोकांक तेका मेळोंक जाय तुमच्या ऑफिसान येवन कितें करूं? इलेक्शन तेन्ना घरा घरांनी वयता. 5 मिनटां लागतले. सर आतां तुमचे कडेन इतलो फोर्स आसा नाल्यार तूं आम थिंग वचना जाल्यार तेका तूं मानगे न्हय. तुमी तुमची सेक्युरिटी घेवन तुमी तेका हें करात. काल ताणें पब्लिकली स्टेटमेंट केला आमचें तोंड ना म्हण नाक कान नाक. ओपन करता म्हूण. आमी नाक दिता ताच्या हातीन. मागीर त्या नाकांतल्यान कितें करपाक जाय तें करती. आमी नाक दिवपा आयला, आमी आमचें नाक दिवपा आयला ताका. अशें करून जावपा ना हें सर. हें तुमी डिसिजन घेवपा जाय. हें तुमचे हात तरी बंद आहा जाल्यार सांगात आमकां. दिना गव्हर्मेंट अशें करून करता, प्रेशरायज करता म्हूण हे सगळे लोकांक सपोज हें कितें सर? See, every citizen has to suffer. This is a public issue. Every citizen of Goa has to suffer of this electricity bill. We have to sacrifice ourselves to pay this bill. It is not a genuine bill. We are known for peaceful. It's a public problem. It's a public issue. Each and every individual in Goa, each and every individual. Everyone. See, he has to be blamed because he is the power minister. If he is not taking the any action, then what we have to do? इलेक्शना कडेन तो घरा घरांनी वयता लोकांक मेळपाक. आनी आतां जेन्ना public wants to meet him, he doesn't want to meet. अशें घरा कडेन आसता. We have given many memorandums to Department of Education करनाटके. जेन्ना मिनिस्टर सांगता की तुमचें नाक करून पयशे, you have to meet him in person. Ma'am, we have to see, we have to interact with him. What is his plan? What is his plan? Because without any planning, this is happening. नाक दिवपाक आयला, नाक धर म्हणून सांगना. नाल्यार तूच तेगेलो तो स्टेटमेंट दिला, what does it mean? नाक दोन तो तोंड तेजी तेणें म्हणलें त्या प्रमाणे तेचें कितें meaning? You can tell us what does it mean? Because only these people are there. अशें करून आख्ख्या गोंयकाराचे सगळे वयली तेमी. आतां पळय लायटीचेरय पावले. बेजीक नेसेसिटी कोणाच्यानी दिवपाक जायना. It's not a grievance. It's a major, it's a major issue. Major, major issue. It's not a grievance. It's a lack of the government, it's a failure of the government. It's a failure of the Government power cannot minister. Government cannot give us basic needs like water, electricity, roads. Government cannot produce these things. Basic necessity. नाक दामून तोंड उगडपाचें उलयता तेन्ना ताका कांय ना. आनी आमी म्हाकाच न्हू, तुमकां येता आसतलें, तांकां सगळ्यांक येता बी. आमकां खबर आसा. गोंय बरें येता बी. आमी तेंच म्हणलें आतां. Want to meet him. आमकां समज जायना न्हू. Secondly, we also want to check whether he is fixed the smart meter at his place. गोंयांत सांगता. आख्या गोंयभर तर स्मार्ट मिटर लायत म्हणटा, तेणें तेच्या घरा लायले जाल्यार पयलीं दाखयात. तेणें तें पयलीं दाखयात. आख्या गोंयकारांक पडपा जाय तेणें घरा लायले जाल्यार तो स्मार्ट मिटर. ताच्या घरा कडेन स्मार्ट मिटर मिटर लायले जाल्यार तूं तें तेंय पळोवपा जाय आमकां. तेणें पयलीं तेच्या घरान तेणें स्टार्ट करपा जाय. सदां कित्याक सद्दां आमचो कॉमन लोक गोंयचो आमकां सफर जाता. ट्रेन नाही भेटत. कॉमन लोक सफर जाता. जाल्यार तूच तूच मार, फोन मार. हे पळय मिडिया पळय सगळे. तूच फोन मार आनी सांग. फोन काडटा जाल्यार पयलीं पळय. We have done before. अबे Why doesn't want to meet the public? He doesn't want to meet the public. He's scared. याला तो रिस्पॉन्सिबिलिटी तेणें घेवपा जाय मगे. तो पावर मिनिस्टर. फाल्यां तो रिस्पॉन्सिबिलिटी घेयना जाल्यार कोण घेतलो? कोण घेतलो? सीएम आल्यावर करता और करीना. आमकां नाका, आमकां नाका, आमकां नाका, आमकां नाका, आमकां नाका, आमकां नाका. आमकां जाय, आमकां जाय, आमकां जाय, आमकां जाय, आमकां जाय, आमकां जाय. गली गली में शोर है, बीजेपी चोर है. गली गली में शोर है, बीजेपी चोर है. गली गली में शोर है, बीजेपी चोर है. हम आमकां नाका, आमकां नाका, लायट बील आमकां नाका, आमकां नाका, आमकां नाका, लायट बील आमकां नाका, आमकां नाका, आमकां नाका, लायट बील आमकां नाका, आमकां नाका, आमकां नाका, लायट बील आमकां नाका। जब जब सरकार डरता है पुलिस को आगे करता है, जब जब सरकार डरता है पुलिस को आगे करता है, जब जब सरकार डरता है पुलिस को आगे करता है। मिनिस्टराक आनी ह्या सरकाराक मातशी सदबुद्धी दिवंक, मातशी बुद्धी दिवंक बरी सांगपाक की आज तुमी जी दरोडेखोरी चलयल्या तातूंत गोंयकार काबार जाल्लो आसा। सो आमी फुडें हेच पावल घेतलें, जशें सांगिल्लें आमी पिसफूल मोर्चा हाडपाचो आमी प्रॉमीस केल्लें, आमी सदांच पिसफूल रावतले। पूण जर ह्या सरकारान आयकलें ना, आमचे दोनूच डिमांड आसा। पयलो डिमांड म्हळ्यार जे पेनल्टीज लायल्या ते परमनंटली विड्रॉ करूंक जाय आनी जांकां पेनल्टी ऑलरेडी भरपाक लायिल्ले आसा तांकां डिस्कनेक्शनाची धमकी दिवन तांची पेनल्टी परत रिफंड करची, हो पयलो डिमांड। दुसरो, तुमी जाय तितलें व्हेरिफिकेशन करा, जाय ते स्टडी करा, जाय ते करा, गोंयांत स्मार्ट मिटर प्रोजेक्ट बंद करपाचो, परमनंटली स्क्रॅप कंप्लिटली बंद करपाचो। गोंयांत स्मार्ट मिटराची गरजूच ना आनी आमी हो स्मार्ट मिटर लावपाक दिवचे ना। जायते जाणांक बिलां येयल्लीं आसा, जायते जाणांक बिलां भरलेलीं आसा, तेंचे त्याच खातीर आमी जनते खातीर हांगा लढपाक आयिल्ले आसा आनी ऑलरेडी अर्दो लढो जिखिल्ले आसा। काल सीएमान घोशणा केली की ज्या लोकांनी बिलां भरूंक ना तांचें डिस्कनेक्शन जावचें ना, कित्याक पावर मिनिस्टर आनी ते चीफ इंजिनियर धमकी दिवपाक लागिल्ले लोकांक की तुमी बेगीन भरात नाजाल्यार तुमचे लायटी बंद काडून उडयतले म्हणून। लोकांची ड्यू डेट काल आशिल्ली, आज आशिल्ली, फाल्यां आसा, हांच्यो लायटी बंद जातल्यो आशिल्ल्यो। सो हे तरी हें जावचें ना, हें एक तरी आमचें एक हाफ एक सक्सेस मेळ्ळा, पूण आमकां फूल सक्सेस जाय आनी तें म्हळ्यार जे penalty, illegal penalty, immoral penalty, बेकायदेशीर पेनल्टी जी लायिल्ली आसा सरकाराची 8-10 हजार जाल्ली आसा ती परमनंटली विड्रॉ करची आनी जांकां भरपाक लायिल्ले फोर्स केल्ले तांकां रिफंड दिवचे। आतां तुमी स्लोगन एक दिल्लें की 0 डिग्री 0% दिवपाक म्हणून बील, तें सारकेंच, कित्याक आमचो सरकार दिल्लीन 10 वर्सां राज केलें, आतां पंजाबान सरकार आसा, दोनूय कडेन आम आदमी पार्टी सरकारा खातीर 0 बील येता। हांगा 5,000, 10,000, 15,000, 20,000 बील येता आनी दिल्लीक आनी पंजाबाक 0 बील येता। सो आमी मागला की गोंयांतूय आमकां अशेंच जाय। हाजेर ऑलरेडी 2022 इलेक्शना वेळार आमी हें लोकांक आश्वासन दिल्लें आनी लोकांक सावध केल्लें की भारतीय जनता पार्टीचो सरकार आयली ते तुमची लायटीची बिलां वाडयतले, आम आदमी पार्टीचो सरकार हाडात, आमी 0 बील करतले। म्हाका दिसता आज खंय तरी लोकांक कळ्ळां की आमी जें सांगताले तें सारकें म्हणून। सो आमी परत एकदां मागणी करता की फुडल्या इलेक्शना पर्यंत रावंक जायना, भारतीय जनता पार्टीन सुद्दां ही पेनल्टी काडूंकूच जाय, स्मार्ट मिटर स्क्रॅप करूंक जाय आनी 300 युनिट पर्यंत सगळ्या गोंयकारांक इलेक्शना पर्यंत सुद्दां लायट फ्री दिवची। तुमचे डेलिगेट आतां पावर मिनिस्टर मेळटले, तुमचे डेलिगेट पावर मिनिस्टर आमकां मेळपाक दिता तयारूच ना, आमी ताका फोन करपाक ट्राय केलो, फोन बंद जाता ताजो। आतां कितें ऑप्शन फुडलें ऑप्शन कितें? गजाली आमी आज पावर मिनिस्टराच्या पर्सनल रेजिडन्सा कडेन आयला पळय ताजेर खूब जाणांक प्रश्न आसतलो, पूण तातूंत एक गजाल अशी आशिल्ली की पावर मिनिस्टर सदांच सांगतालो की लोकांनी स्मार्ट मिटर दारा भायर बसोवचें। आमकां तें चॅक करपाक जाय आशिल्लें की ताणें ताज्या घरा जो मिटर आसा तो भायर बसयला काय ना, तो एक पयली गजाल। दुसरी गजाल, ताज्या स्वताच्या घरा स्मार्ट मिटर बसयला काय ना, म्हणजे स्वताच्या घरा बसोवंकूच ना आनी लोकांक कंपल्सरी करता काय तेंय चॅक करपाक आमी मुद्दम ताज्या घरा आयिल्ले। आनी तिसरें, ताका मेमोरंडम दिवपाक आयिल्ले। मेमोरंडम इतल्या खातीर की ताजो जो स्टेटमेंट आशिल्लो की नाक धरून लोकांचें तोंड उगडटलो, हें ताका सांगपाक आयिल्लें की आमी तुजे जी जनता आसा ती तुजें नाक धरपाक शकता आनी तुजें नाक जेन्ना धरतले तेन्ना तुजें कितें कितें उगडटलें हाजो हांव ठिकाणा उरपाना हें ताका सांगपाक आयिल्लें। तर आज हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान सगळ्या गोंयकारां कडेन मागता, आमी गोंयकार तशे खूब शांतता प्रिय, आमी गोंयकार तशे खूब सोशीक, आमी खूब सोंसतात, पूण आज हांव गोंयकारां कडेन मागता हें सोंसप बंद करात, कित्याक जितले आमी सोंसतले तितले हेंचे अत्याचार डे बाय डे वाडत आसात। आज भारतीय जनता पार्टीच्या जे सरकार आसा ताच्या प्रत्येक बाबतीन नागरिकांचेर अत्याचार चालू आसा। गोंय काबार करपाचो प्रयत्न चालू आसा। गोंयच्यो जमनी, गोंयचे दोंगर, गोंयच्यो शेतां, गोंयची भाटां, गोंयच्यो न्हंयो, गोंयचे दर्या काबार करपाचो जो प्रयत्न आहा जे भारतीय जनता पार्टी करीत आसा आनी चालू आसा ताका खंय तरी स्टॉप घालतलो जाल्यार आमी हे सोंशीकपण काबार करपाक जाय आनी हांच्या घरात वचून हांकां हांचे नाक न्ही हांचे सगळे गट धरपाक जाय सो that ते सुदारतले, नाजाल्यार केन्नाच सुदारपा ना. एक्चुअली काल आमी सांगलेले तर 3 म्हयन्या भितर जे 3 म्हयने लिंबाबान म्हटलेले की 3 म्हयने इन्स्टॉलमेंटान तुमी पयशे फारीक करा म्हणून ते पेनल्टीचे. आमी काल तांकां म्हटलेले की ती पेनल्टी जी आसा ती वेळप करा आनी आयज सुद्दां आमी प्रोटेस्ट करता ती वेळप करा म्हणून, कारण गोंयकार आयज ऑलरेडी त्रासान आसा. जायतीं बिलां वाडटा, ती बिलां भरपाक आयज गोंयकारां कडेन पयशे ना जाल्या. आमी हें सुद्दां म्हटलें काल, हें सुद्दां रिक्वेस्ट करता आमी तांकां की जो एसिस्टन्स 3 म्हयन्याचो टायम दियात लोकांक एप्लिकेशन करपाक, जो एसिस्टन्स जो जाय तांकां, जो आमी आम आदमी पार्टीच्या मार्फतान आमच्या ऑफिसांच्यान आमच्या कार्यकर्त्या कडल्यान तांकां हेल्प करतात आनी तो सँक्शन लोड जो आसली एप्लिकेशन ते करात म्हणटात त्या एप्लिकेशनाक सुद्दां आमी मदत करतात लोकांक करपाक. आमकां नाका, आमकां नाका, आमकां नाका, आमकां नाका, आमकां नाका, आमकां नाका, वाडलेली बिलां आमकां नाका, आमकां नाका, आमकां नाका, वाडलेली बिलां आमकां नाका, आमकां जाय, आमकां जाय, झिरो बील आमकां जाय, आमकां जाय, आमकां जाय, झिरो बील आमकां जाय, आमकां जाय, आमकां जाय, झिरो बील आमकां जाय, आमकां नाका, आमकां नाका, वाडलेली बिलां आमकां नाका, आमकां नाका, आमकां नाका, वाडलेली बिलां आमकां नाका. गली गली में शोर है, बीजेपी चोर है, गली गली में शोर है, बीजेपी चोर है, गली गली में शोर है, बीजेपी चोर है, गली गली में शोर है, भूमिकान चोर है. तुम्ही पळयतात GNH. माँ जी, आपको ना सरप्राइज देना था. इन्होंने अपना ट्रांसफर यहाँ करवा दिया है. हाँ माँ. और अब जाके मुझे भी एहसास हुआ कि जिंदगी की खुशी अपने घर में है. और माँ जी, जिस किचन में पंचामृता हो उस घर में खुशियों के अमृत की बारिश तो हमेशा होती रहती है. दादी, आज मैंने सुबह गार्डन का सारा काम पूरा कर दिया. मेरा बेटा. पंचामृता, भारत की पहचान, घर घर में पंचामृता.